मोगाच्या बाबणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता आज पळय सभा साजोक्यमानी सादानांचे परभाचरण करनासा तिजान सादा बापी हांव मायेची आजो आनी अजी आमच्या सोडूंदराची केदे वर्थे भाग ह्या कुटुंबां पावो जालें सोडूंदराची आजो आनी आजी जावचें तांच्या जिविता विशयां पळयत पुस्तकांत चडीत आमकां आयकूंक मेळना जाल्यार संप्रदाया प्रमाणे सांजोक्यमानी सांत आन देवबिरान ती जिवन आसली उतर प्राय पावलेली तांकां भुरगीं नासलीं जाल्यार निराशे जायनासतना देवाचेर विस्वासून ती रावलीं देवान तांची दया केली तांच्या उतर प्रायेर देवान तांकां चेडू भुरग्यान तांच्या कुटुंबान जल्मासें केलें आनी ह्या चेडवा भुरग्याक सरेस्परा देवान आपल्या पुताचे आवय जावं विंचून काडलें तर केदे वर्ते भाग ह्या कुटुंबाक देवान फावो केलें तर आज सांजोक्यमानी साधनाचें परवाचरण करतना आमी वडिलांचो दीस आवय बापायचो दीस म्हणून आज आमी आचरण करन सर आमच्या वडिलांक आवय बापायक मान आनी गौरव दिवच्याक आयची परब आमकां उलो दिता तशें भुरग्यांनी आपल्या आवय बापाय सदांच विदेश जावच्याक ही परब आमकां आपुणें दिवन आसा वय आवय बापूय आनी वडिलां देवान आमकां दिवची वर्ती दिरवी जावन आसात ह्या संवसारांत ती देवाच्या जाग्यार आसात ती आमकां जल्म दितात आमच्या ल्हान पोशण करतात आनी आमकां बरें भविश्य दितात आमच्या बरेपणा खातीर जायतो त्याग आनी सॅक्रिफीस ती करतात देवाचे खुशी आमकां कळी जाता आवय बापाय मुखांत्र देवाचो मोग आनी देवाची दया आमकां आवय बापाय मुखांत्रच परगट जाता ते देखून आवय बापायचें उतर आमी आयकल्या देवाचें उतर आयकल्यार बरें जाता आवय बापायची खुशी केल्यार देवाची खुशी केल्यार बरी जाता ते देखून आवय बापायची खुशी करता तो देवाची आशिर्वादां जोडटा ते देखून आमच्या आवय बापायक आमी सदांच मान आनी गौरव दिवंक जाय आज आमी कितें जावन आसा कितें आमचें तें आसा तें आमच्या आवय बापायतान आमकां मेळिल्लें जावन आसा आमी जल्मांत तावनूच आमच्या जिविताचे 50 गूण आमच्या आवय बापायतान घेवन आमी येता ते देखून आमी सदां आमच्या जिवितांत आमच्या आवय बापायक आमी चिरऋणी जावन आसूंक जाय आमच्या आवय बापायक सदां मान आनी गौरव दिवंक जाय देवाचे उपदेश सांगता आवय बापायक आनी सर वडिलांक आमी मान दिवंक जाय म्हणून सिरकाचें पुस्तक आमकां सांगता जो कोण आपल्या आवय बापाय मान आनी गौरव दिता देव ताचेर आशिर्वाद घालता आनी सर ताची कामां सुफळ करता म्हणून आमकां सांगून आसा ते देखून आमी भुरग्यांनी सदां आमच्या आवय बापायक मान आनी गौरव दिवंक जाय ताच्या उतर प्रायर आमी तांचो चड मोग करूंक जाय काळजी करूंक जाय आमच्या आवय बापायक आमी केन्नाच दुखयनाशें आमी सदांच तांचो मोग आनी गौरव दिवन आमी तांकां संतोश बरी दवरूंक जाय जो कोण आपल्या आवय बापायक मान आनी गौरव दिता तो देवाची चड आनी चड आशिर्वाद आपल्या जिवितांत जोडूंक शकता ते देखून ही सगळी चिंतना मतीन दवरून घेन सर आमच्या वडिलांक आवय बापायक आमी सदां मान आनी गौरव दिवया तांकां सदांच विदेश जावन आमी रावया आनी अशें कर घेन आमच्या आवय बापायची वडिलांची आनी विशेश करून देवाची आशिर्वादां आमी जिवितांत आमी जोडून घेवया सर वडिलांक आवय बापायक हांव अभिनंदन पाठयता तुमकां सर्वांक सांजोक आनी साधनांची बरी परब हांव मागता